गुरुबाई, नवीन जिल्हो जो सरकारान स्थापन करपा ठरयला कुशावती, त्या संदर्भात सांग्यातलो एक नागरीक म्हणून किंवा व्यापारी म्हणून तुमची प्रतिक्रिया कितें ते जाणून घेवपा खातीर तुमचे कडेन आयला. नवीन जिल्हा स्थापन करपाचें ठरयलां अशें न्हू. नवीन जिल्हा ऑलरेडी जाला आनी जिल्हा जाला तो जिल्हा खऱ्यांनीच गरज आसलेली काय ना हो एक मोठो प्रश्न. बट एनीवे आतां जाला म्हणटकीर ताका कांय पर्याय ना. पूण अशेंच हांव म्हणजे जाणून घेवंक सोदतालो की जिल्हा करपा फाटलो उद्देश कितें आसलेलो, जिल्हा कित्याक न करपाक जाय आसलो. तर अशें जाणून येयलें की मडगांव कलेक्टर ऑफिसान म्हणजे कामां लोकांची फास्ट जायना आसलेलीं, हें जायना आसलीं. आतां तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार सगळ्याच गव्हर्मेंट ऑफिसान कामां जायना, फास्ट जायनाय बी. आनी कित्याक जायना तें म्हाकाय खबर आसा, सरकाराकूय खबर आसा. सो ही कामां करून घेवपाक आयज काल टॅक्नॉलॉजी खंय म्हणजे इतल्या लेवलाचेर पावल्या की सगळें जग मुठीन आसा. गोंय मुठीन करपाक व्हडलोसो टायम नाका. ऑनलायन जावं इंटरनेटाचो पुरेपूर फायदो केलो जाल्यार ही कामां इजिली जाता, ताका व्हडलोसो त्रास नाका. फाटीं आमी बँकीन पयलीं बँकेन आमी जेन्ना पळय ऑनलायन नासतालें तेन्ना बँकीन एक बोर्ड पळयताले आमी की चेक क्लियरन्स 10 मिनटां, आउटस्टेशन चेक 2 दीस आनी कितें अशें म्हणजे एक चार्ट मारलेलें आसतालें. आनी त्या चार्टा प्रमाणे तितले टायमा भितर ती कामां जावपाक जाय अशें तेजो उद्देश आसतालो. ती जायना जाल्यार यू कूड हॅव कंप्लेंट टू द मॅनेजर जावं सिनियर ऑथॉरिटी कितें आसा ती तशें त्या प्रमाणे तो बोर्ड आसतालो. आयज गरज आसा की सरकारान असो एक बोर्ड आपलो तयार करपाचें प्रत्येक डिपार्टमेंटान की ही समज कामां अमूक कामां अमक्या दिसा भितर जायना जाल्यार तें काम जालें अशें समजपाचें. आयज ज्या कामांक 2 दीस लागता त्या कामांक 2 म्हयने कामां जायना. कित्याक जायना ह्या म्हाकाय खबर आसा, तुकाय खबर आसा. म्हाका हेजेर व्हडलेंशें कांय उलोवपाचें ना, कित्याक हितून उलोवन कांय सद्या तरी कांय अर्थ ना. पूण म्हाजें इतलेंच म्हणणें आसा, नवीन जिल्हा करपाक जाय, नवीन जिल्हा हॉस्पिटल जावपाक जाय, नवीन जिल्हा फायर ब्रिगेड जाय. खुबश्यो गरजेच्यो हें आसता. आमच्या सांग्यार तरी मेतुल्ले सारक्या गांवांत जावं साळजी सारक्या गांवांत खंय उजो लागलो, खंय शेताक उजो लागलो, हें लागलो जाल्यार फायर ब्रिगेड सावड्ड्या साकून हाडची पडटा. ती पावता म्हणसर सगळें नासादूस जाल्लेलें आसता. सो आमकां हांगा सांग्यार तालुका म्हणून सद्या तरी आमचो कांय फायदो जावना. तालुका RTO ना आमचे कडेन, तालुका फायर स्टेशन ना, खूब गोश्टी आसा. सो ह्यो तालुका लेवलाचेर आतां धारबांदोडा सांग्या तोडून धारबांदोडा तालुका केलो. धारबांदोड्या कितें आसा म्हाका खबर ना. धारबांदोड्याचे लोक आपल्या तालुक्या भितर हॅप्पी आसा काय ना. सो तालुका करतना ज्यो मूलभूत सुविधा जाय त्याच प्रमाणे जिल्हा करतना कितें सुविधा जाय ह्यो पयलीं परिपूर्ण करपाक जाय आसली. दुसरी गोश्ट केप्यां सारकें सेंट्रल केलें त्या पेक्षा केपेचोच एक भाग कुडचड्यार समज जिल्हा सेंट्रल केल्लेलें समज न्हू जाल्यार हें खूब कठीण बरें जातलें. कित्याक आयज साळजिनी सारक्या गांवांतलो मनीस मडगांव वचपाक समज आमी म्हणटा ताका खूब पयस पडटा, म्हणजे जवळ जवळ 75 किलोमिटर पडटा, जाल्यार ताका केप्यां केलें जाल्यार ताका हार्डली 10-12 किलोमिटरचो फायदो जातलो. वीच इज मिनिमम. म्हणजे तो जो मनीस 65 किलोमिटर केप्यां वचपाक जाय ताका 75 किलोमिटर वचपाक कितें जालां. सो ह्या दृश्टिकोनांतसून धारबांदोडेच्या लोकांच्या दृश्टिकोनांतसून जावं हितून जाल्यार ते कुडचड्यार सेंट्रल हें सारकें आसलेलें. आजुनूय वेळ गेल्लेली ना. सरकारान कुडचड्यार जिल्हा सेंट्रल करपाक जाय ही म्हाजी म्हणजे ठाम निश्चय मागणी अशी. आतां काणकोणकार बोवाळ मारता, एक काणकोणकार सद्या बोवाळ मारता की आमकां पयस पडटा म्हणून. काणकोणकार केप्याच नाका म्हणटा आनी काणकोणकाराक केप्यां म्हटल्यार अशी केप्यां म्हणजे तेंचे बाजू सारकी आसा. कित्याक काणकोणच्यान सावड्ड्या येवपाक बशी बिशी रेगुलर कांय ना. हार्डली 2-2 वरांनी एक बस आसा. म्हणजे साधन सुविधा ना येवपाक. बाळ्ळे पर्यंत तूं वेवस्थीत येवंक शकतलो फुडें कितें. आनी बाळ्ळे समज तुमी केप्यां म्हणजे बाळ्ळेच्या सायडीन कितें सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट हें केली जाल्यार सांग्या धारबांदोडेच्या लोकांनी कशें वचपाचें तें. म्हणजे धारबांदोडेच्या लोकांक कमीत कमी 3-4 बशी 3 बशी हें करच्यो पडटल्यो.
सो ह्यो सगल्यो गोश्टी हे केल्या विचार केलेलो एक्चुली सावड्ड्या सेंटर केलांत आतां डिस्ट्रिक्ट केलांत म्हणटकीर ताका कांय पर्याय ना पूण करता तो कुडचड्यार डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर करप हें सारकें म्हत्वाचें.